आयज बांगड्याच्या लोणच्याची प्लेट जेन्ना म्हज्या मुखार हाडून म्हज्या बायलेन दवरली तेन्ना म्हळें तिची मुलाखतच घेवया आनी तिका विचारया की तूं इतलीं वर्सां आतां जालीं 26-27 वर्सां आमच्या लग्नाक आनी हांव तिका विचारूंक सोदतालो की इतली शेंकड्यांनी तरातरांचे तुवें कृती आतां गोंयच्यो ज्यो पारंपरीक आसात त्यो करून आतां आमी ताचो आस्वाद घेतला जाल्यार आज म्हज्या बर्थडेच्या पयलींच्या सांजे तिणें हाडून एक आतां म्हाका बांगड्याच्या लोणच्याची एक प्लेट दिली आनी हांव ते वास आतां इतलो येता आतां हें वेगवेगळें रेकॉर्डिंग करता आसतना केन्ना एकदां हें खाता अशें जाल्लें आसा म्हाका. म्हणटकीच ती म्हज्या मुखार बसल्या तर मेलिंदाक म्हज्या मिसेसीक हांव विचारता आतां की डिटेलान ताणें सांगचें की खंयचेंय आतां जेवण खाण तयार करता आसतना आनी गोंयांत तर लोक जेवपाकच जगतात. हांवें सदांच सांगत आयलां खुबशें आमचें उत्पन्न आसा तें बऱ्या जेवण खाणाचेरूच खर्च जाता. आमी पयशे अशे वाचोवन अशे दवरनात. आमचे जाणटेले आमकां सदांच सांगताले बरें जेवात रे, रुचीचें जेवात रे, बरें रानात रे, रुचीचें रानात रे, तरातरांचें रानात रे. आनी हें शिक्षण शेंकड्यांनी वर्सां गोंयच्या सगळ्या जमातीच्या जातीच्या लोकां भितर आसा आनी गरीबांतलो गरीब गोंयकार सुद्दां बऱ्यांतले बरें जेवता हो फरक आसा. म्हणटकीच हें जें आतां बांगडे ताजे कवकवीत म्हाका सकाळीं मेळ्ळे आनी ती एक माशेलची बायल घेवन आयिल्ली आनी ते हांवें सारकें सोदून पळयलें आनी ती म्हणूंक लागली की सगळेंच तुका विकपाचें ना, थोडे आपूण आनीक कोणाक दिवपाचें आसा. हांवें सांगलें बाय गो फाल्यां म्हजो वाडदिवस आसा, म्हजी बायल म्हळें ह्या बाबतींत एक्सपर्ट आसा, तिका खुबशे जिन्नस ती करता. तर आतां म्हळें आतां हांवें सगळें करतकीच तिका की विचारया आतां की पयलो आतां खंयचेंय जेवण खाण करता आसतना तूं समजून घे की पयलीं ताका रॉ मटेरियल म्हणजे कित्याचें करता तें आसता. म्हणजे बांगडे हाडले की मागीर ते धुवपाचे, मागीर ताचे फुडें कितें करपाचें, बांगडे जातकीच मागीर प्रिपरेशनान घालता ताजें साहित्य कितें लागता, मागीर तें साहित्य कशें मागीर वापरपाचें, मागीर शिजोवपाचो येता टायम, मागीर कितलो वेळ तें शिजोवपाचें आनी मागीर कशें सर्व करपाचें. तर हें जें तुवें जें आयकल्या स्टेप्स ते त्या पद्दतीन तूं आपल्या उतरांनी ते आमच्या कोंकणी जे जाणात ते गोंयांतले आनी गोंयच्या भायल्या आनी आमच्या भारताच्या भायरूय बी आमचे लाखांनी गोंयकार आसात तांकांय कळपाक बरें म्हणून तूं तुज्या उतरांनी सांग मेलिंदा. हे बांगडे जे आसा ते हाडल्या बरोबर ताचे 3 कुडके करपाचे. खरे वयलो जो भाग आसता म्हणजे तकले कडचो तो वापरिनात चड करून, ताचे कांटे जाता म्हणून हे लक्षात दवरूंक जाय. करेक्ट. ताका मीठ लावपाचें आनी मातसो वेळ दवरपाचें 1-2 मिनटां. म्हाका कांटे अजिबात आवडना तुका खबर आहा. आनी मागीर ते तळून घेवपाचे. जाय जाल्यार तळून घेवपाचे, ना जाल्यार न तळ्यारूय जाता. हम्म. समजा तळत जाल्यार चड दीस उरता बांगड्याचें लोणचें, हे लक्षात ओके. दवरूंक जाय. मागीर कितें करपाचें ते एका सायडीक दवरपाचें. दुसरें म्हळ्यार सासवां, हिंग आनी मेथयो ह्यो बऱ्यो तव्याचेर फुलोवपाच्यो आनी ताचो मागीर खलबत्त्यान मंद उज्याचेर मंद उज्याचेर बरी ती फुलूंक जाय, टट करून असो आवाज येवंक जाय सासवांचो. आनी मागीर ताचे खलबत्त्यान म्हणजे आतां ती करता आसतना ते बायलेन स्वता थंय वेळ काडून रावन ते करपाक जाय. हय ओके. ते करपवपाक दिवपाक जायना आनी ते कितें करपाचें मागीर खलबत्त्यान बरो ताचो पिठो करपाचो आनी तो परतून असो सेपरेट दवरपाचो, सायडीक दवरपाचो. आनी मागीर मिक्स कितें करपाचें हें हातून तेल करपाचें, कडकडीत बरें करपाचें, तातूंत इल्ली सासवां घालपाची आनी हिंग घालपाचो, आले लसणाची पेस्ट घालपाची. हे बांगडे जे तळून दवरले ते थंय घालपाचे ताचे वयर, मिरसांगेचो पिठो, हळदीचो पिठो आनी हो पिठो करून दवरिल्लो सासवां, हिंग आनी मेथयेचो तो घालपाचो आनी शेवटी तातूंत आमटाणेचो कोळ घालपाचो. जाय जाल्यार भिण्णाचे आगळ घालूंक जाता, ना तर कितें म्हणटा ते उदक कशें करपाचें भिण्णाचें तेंय घाल्यार जाता. मातशें दाटशें कशें आसूंक जाय तें भिण्णाचें उदक. आतां कितलो वेळ लागता हें सगळें तयार करपाक आतां गॅसाचेर जावं? गॅसाचेर म्हाका दिसता फकत 5 मिनटांनी शिजता. 5 मिनटां पुरो तळपाक आनी शिजोवपाक. 10 मिनटां सुमार लागतली, चड वेळ लागना. आनी म्हाका एक सांग, ही गोंयांतले सगळे हिंदू जावं कॅथलीक जावं सगळे लोक तयार करतात काय फक्त हिंदू लोकूच तयार करतात ह्या पद्दतीन बांगड्याचें लोणचें? ह्या पद्दतीन बांगड्याचें लोणचें जें आसा ते हिंदू लोकूच करतात. कॅथलीक लोक जे बांगड्याचें लोणचें करतात ताका ते पार्रा म्हणटात, ते बट ते सुक्या बांगड्याचें करतात. आनी जे फ्रेश बांगड्याचें जे करतात ताका मोलू म्हणटात. आतां ते मोलू जे आसा तातूंत विनिगर आसता आनी विनिगराक लागून ते खूब दीस अशें उरता, 1 वर्सभर पर्यंत उरता. बरें, हें जें आमचें बांगड्याचें लोणचें आसा जें आमी केलां ते 8च दीस उरतलें. 8 दीस म्हणजे ते फ्रिजान दवरून गरम करून खावपाचें. म्हणजे तुजो आज म्हणजे एडवायस असो आसा जे बांगड्याचें लोणचें करतात तांणी ह्या अशा पद्दतीन वेवस्थीत करपाचें, बऱ्या लीप आयदनान करपाचें आनी मागीर तें थंड जातकीच म्हणजे रूम टेम्परेचराक येतकीच तें बरें धापून फ्रिजान दवरपाचें, भायर काडपाचें. म्हणजे जाय जाल्यार तांकां मायक्रोवेव करूनय करूंक जाता किंवा चुलीर पडतें वॉर्म करून कांय जायना पिड्ड्यार, उलट बरें लागतात. तळून समजा तूं दवरीत
उरतले हा. बांगडे समजा तळून घाल आणि समजा तळी नासतना अशें करीत जाल्यार 8 दीस सुमार ते उरता. आणि कित्या बरोबर चडशे करून म्हणजे आता गोंयकार आता तांकां चॉयस चपाती आसता, कायलोळी आसता, पोळे काडटात थोडे, सान्नां काडटात थोडे, इडल्यो बी आता लोक करूंक शिकल्यात. तर ह्या वेगवेगळ्या हातून ह्या बांगड्याचें जें प्रिपरेशन आसा म्हणटकीच हें कितलें जालें जाल्यार नॉन व्हेज म्हणजे फिश बेस्ड प्रिपरेशन आसा जाल्यार लोकांक कळपाकच जाय कित्याक फक्त बांगड्याचें लोणचें मुखार दवरून कोण खावचो ना न्ही, एकंपनीमेंट कितें तरी लागता. एक तरी शीत आणि हुमणा बरोबर खावपाक वा वा, जाता. शीता बरोबर बरें चपाती, जाता. पोळ्या बरोबर वा. ग्रेव्ही जी आसा ग्रेव्ही सुंदर, सुंदर, सुंदर. आम्ही जो मेतो म्हणटा हय हय बेस्ट तो सारको. घेऊन खावपाक जाता. सॉस कसो? हय मेतो जो आसा ताचे बरोबर खावपाक किंवा भाकरी करूंक जाता, नाचण्याची भाकरी वा, कर, वा, वा, सुंदर. तांदळाची भाकरी कर, कांद्याची भाकरी करूंक जाता. वा, म्हणजे तांदळाच्या भाकरेनूच म्हाका म्हणजे कितें तरी अशें जावपाक कायलोरी करपाक जाता. कायलोळी करपाक जाता. हय. म्हणजे गोंयांत कितें आसा लोकांनी तरांतरांचो चॉयस दवरला एकंपनीमेंटचो. उणे पदेराचे पोळी पाव आमचो पदेराचो आसा तो वापरपाक आमच्यान जाता. त्या शिवाय पोळे आमच्यान बरे काडपाक जाता. उड्डाचे पोळे, कांद्याची भाकरी कांदे घालून केल्ली, तांदळाची भाकरी, गंवाची कायलोळी म्हणटा ती भाकरी आमी म्हणटात ताका, भाकरी म्हणना कायलोळी म्हणटात ताका आमी. आनी कितलेशेच तरेचे ताकाचे पोळे बी हाज्या बरोबर थोड्यांनी काडपाक जाता. शेपूच्या भाजयेचे पोळे हाज्या बरोबर खावपाक जाता. शिताचो तर तरातरांचे शीत आमच्यान उगडो सुरय तांदूळ आसा तो ताज्या बरोबर खावपाक जाता. म्हणजे बांगडो एका वाटेन आनी ताजी ग्रेव्ही दुसऱ्या वाटेन आनी दोनीचो आस्वाद घेता आसतना आमी सामके धादोसकाय अशें जावन हें गोंयचे बांगड्याचें लोणचें आसा ताजो आस्वाद घेवन आमी खरे गोंयकार, जेवपा खातीर जेवपी गोंयकार हें आमी खरेच अनुभव ताजो आसा तो आमी घेवंक शकता. म्हणून हांव म्हणटा मिलिंदाक की ताणें केलां तें आज एक सुंदर अशा तरेची एक कलाकृती आसा ही. इट इज लायक अ पीस ऑफ आर्ट फॉर मी. यू थिंक? येस या, इट इज लायक अ पीस ऑफ आर्ट. आमच्या पुर्वजाचे ज्यांची नांवां सुद्दां आमच्या इतिहासान खंय ना अशा आमच्या जाणटेल्या बायलांचें जी अख्खें आयुश्य ज्यांचें किचनान काळखाकुडीन गेलें, धुवराच्या हातून गेलें, तांणी सगळ्या बायलांनी संशोधन करून व्हेरिएशन करून इन्ग्रेडियंट्स पळोवन खंयचें आसा तें बांगड्याच्या लोणच्याची ऑथेंटीक गोवन रेसिपी म्हणटा ती आमी तुमच्या मुखार आज हाडिल्ली आसा. पारंपारीक खरी रेसिपी आसा ही. हातून आमी मॅगी क्यूब्स किंवा दुसरे विनेगार आनी तसलें कांय भितर घालूंक ना. ही शुद्ध 100% सर्टिफायड गोवन ऑथेंटीक बांगड्याचें लोणचें. आनी कोणी कितें क्लेम जर बांगड्याचें लोणचें बी करता जाल्यार तें हायब्रीड म्हणपाचें आनी तें सगळें म्हणटा तें कल्चरल पॉल्युशनांतल्यान आयिल्लें, व्हेरिएशन केल्लें, ताका अर्थ ना. मिलिंदा पेरेरा म्हणटा ते म्हज्या मिसेसीन हें जें इतलीं वर्सां आतां सगळ्या गोंयच्या ह्या विद्वान बायलां कडच्यान गोंयकार घरा कडेन वचून तांच्या प्रत्यक्ष पळोवन म्हायती घेवन जे बांगड्याचें लोणचें ताणें तयार करून ज्याची रूच हांवें इतलीं वर्सां घेतिल्ली आसा ती आज 27 जुलय 2024 हांगा म्हापशें आमच्या घरा भितर ताणें आतां म्हाका हें करून दाखयल्लें आसा. आनी त्या खातीर हे सगळे डिटेल्स जे सांगिल्ले आसात ते जे जे गोंयकार, गोंयांतले, गोंयच्या भायले, भारतांतले आनी आमचे भायर जे संवसारान कोण कोण गोंयकार आसात तांणी सारकें परतो व्हिडियो परतो पळोवचो आनी मागीर बाकीच्यांकय दाखोवचो आनी तांकां सांगचें अरे बाबा हे पळय अशें आसता रे गोंयचें बांगड्याचें लोणचें.